लाखांनी पैसे खर्च करून एक बेस बरी शेड कसले कार्यक्रम करपाक लागून उभारिल्ली, मात गेल्या 25 वर्षांत ताचो वापर जाल्लो खंय दिसून येना। कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या पंटेमळ वाठारांत ही शेड नगरसेवक प्रदीप नायक हांणी ओपन स्पेसांत बांदिल्ली, मात उक्तावण जाल्या सावन हांगा कसलोच कार्यक्रम चाललो ना म्हूण थळावे लोक सांगतात। त्याच प्रमाण सध्या ही शेड तशीच पडीक असून ताचो वापर हेर कसल्या कामाक जाता काय कितें असो प्रश्न लोकांक उपरासता। हाची दखल घेऊन ही शेड वापरात हाडची अशी मागणी लोक करतात। नमस्कार, आम्ही कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या प्रभाग जो आसा पंटेमळ ह्या वाठारांत भितर आसा आनी पळयता हांगा सर प्रदीप नायक जो हांगचो कावन्सिलर आसा आनी गेली 25 वर्सां तो हांगा कावन्सिलांक भितर आसा आनी हें करता आसतना तेणी हांगा ओपन स्पेस जी आसा पंटेमळाक थंय एक शेड बांदली आनी सुंदर अशी शेड तुमी पळयतात। ही शेड गेली 25 वर्सां पयलींची आसा। आता उद्घाटन जाल्या नंतर ह्या शेडीक एकय कार्यक्रम जालो अशें लोकल जे आसा ते सांगतात, पूण हेजो मिसयूज जो आसा ते कशे पद्दतीन जाता तुमकां दिसून येता। हांगा सिगरेटीची हांगा हें आसा कल्लां आसा किंवा बाकीचे सगळें साहित्य तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा। म्हणटकीर हो जो हें आसा शेड जी आसा ती शेड सगळें मिसयूज जाता। हांगा अनैतीक प्रकार जावपाक येना, हेजे खातीर सरान प्रदीप सरान हांगा लक्ष दिवपाक जाय। हांगा त्या सायडीन पळयत जाल्यार सगळे सायडीच्यान हांगा ज्यो वेली ज्यो आसा झाडांच्यो त्यो वेली सगळ्यो वयर चल्लेल्यो आसा आनी एक विद्रूप अशें वातावरण हांगा निर्मीत जाल्लें आसा। म्हणटकीर हांगा घरांय आसा, सगळें आसा, ओपन स्पेस आसा, खेळपाक सायडीन जागा आसा आनी हो खंय तरी डेव्हलप करपाक जाय आनी ही जी शेड आसा ती खंय तरी बरे कामा खातीर बरे कार्यक्रमा खातीर हांगा उपलब्ध जावपाक जाय। हेजे खातीर प्रदीप सरान हांगा लक्ष दिवचें, कारण लोकांची जितलो डिमांड आसा तितलो आसा। हांगा हॉल जो आसा तो बारीकसो एक हें आसा, शेडींग भितर हॉल बारीक हें आसा, रूम आसा, तेजी धयणावस्था जाल्ली आसा। हांगा जी शेडीची सायडीन हें आसा ताकाय फूट येयल्ले आसा आनी पत्रे जी आसा पत्रे म्हाका आमी पळयले जाल्यार नवीन पत्रे हेवूय दिसून येता। पूण अशें आसतना ही डेव्हलप जावन ही लोकां खातीर उपेगा पडपाक जाय आनी लोकांक तेजो खंय तरी बेनिफीट जावपाक जाय। जेन्ना बांदता सरकारचे जेन्ना पयशे जेन्ना अशें इन्वेस्ट करता ते इन्वेस्ट करता आसतना तेजो फायदो कसो जातलो आनी तेजो फायदो लोकां खातीर कितें परत जातलो हेजोय विचार प्रदीप सरान करचो। आनी हांगची जी हें आसा हळशीक जाल्लें आसा, घाण जाल्लें आसा, हांगा सिगरेट किंवा बाकीचे सोऱ्याचे ग्लास जे आसा तेवूय तुमकां पळोवपाक मेळटा। हांगा जावपाक जायना, कारण एक घरां आसलें आसा ती चारी सायडीच्यान हांगा येदा कदाचित कितें जर अशें वायट परिणाम जर जालो जाल्यार हांगा लोकांक त्रास जातले आनीक खंय तरी एक मोठो आघात जावपाक शकता। हेचे खातीर हांव परत एकदा कावन्सिलर जो आसा, नगरसेवक जो आसा सर प्रदीप नायक हेणी हांगा पळयचे पाहणी करची आपल्या वार्डांक भितर आनी ही जी आसा शेड आसा ती सुसज्ज परत करची आनीक बरी कामां उपयोगा दिवची अशी लोकांची मागणी आसा। इन गोवा ती उदय कुडचडे।